भोवता भोवता ही माणकामती कार्यावळ तुमच्या मुखार हाडूक शेकी हांव वास्को गांवांत पावलो. तुमी हांगासर पळोवन म्हणटाले वास्को शारांत येदें व्हडलें पोर्ट सिटी आनीक हांगासर इतलीं झाडां काय म्हूण, पूण खरेंच तुमी ह्या गांवांत येयात आनीक पळयात. ह्या गांवांत सगळ्यो वस्तू आसात, ह्या गांवांत तरेतरेचे कलाकार आसात. हालींच तियात्र कंपिटिशनाची सुरवात जावची आसा, कला अकादमीच्या तियात्र कंपिटिशनाचेर उलयता हांव. आनीक ह्या कंपिटिशनांतल्यान एक ग्रूप आपली बिडकी घेवन भायर सरलो, म्हणटकच तो ताची तयारी आसली ह्या कंपिटिशनाक आपलें कितें तरी दाखोवंक, पूण तो फाटी सरपा फाटलें कारण आमकां अजून समजूंक ना. पूण ह्या खिणांत तो आर्टिस्ट म्हणजे पीटर दे वास्को ह्या नांवान ताका वळखतात. म्हाका दिसता आमी ताका मेळूया आनी ताचे विचार ह्या कंपिटिशना वयर कितें, की तो कित्याक लागून ह्या कंपिटिशनांतलो भायर सरलो. कारण ही कार्यावळ खास तियात्रा पासत आमी मुखार हाडटात आनी तियात्राचेर ज्यो कितें घडामोडी जातात, जें कितें बरें वायट जाता तें आमी तुमच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न करतात. पयले सुवातेर हांव मुखार वेतां, आनीक पीटर हांगाच खंय तरी आसतलो, कारण हो मिटींग जो पॉयंट आसा हार्बर हांगासर तो आसताच. चल ताका मेळूया. हो पळय पीटर हांगासरूच आसा. पीटर, आयच्या माणका मदल्या कार्यावळीन तुका माये मोगाचो आनी वरभेवरीत येवकार. थँक्यू तेतन बाब. पीटर, खास हांव तुका हांगासर मेळूंक आयला. फोनाचेर आमची थोडी भासाभास जाली. हय, जायते पावटी हांवें तुजे कडेन उलयलां फोनाचेर. हय, आमची भासाभास जाल्या जायते पावटी. हय, म्हणटकच ह्या खिणांत खेरीत तुका मेळपाचें कारण म्हटल्यार इतलेंच की तियात्र कंपिटिशनांतल्यान तूं भायर सरला, हाचें कारण कितें हें हांव अजून घुस्पत आसा. सांगपाचें म्हणल्यार तेतन बाब, तियात्र कॉम्पिटिशनाक हांव आतां जायतीं वर्सां जालीं पार्ट घेतालो, पूण एक्टींग करतालो दुसऱ्याच्या तियात्रान. लास्ट इयरसून हांवें म्हजो तियात्र घातलो पुजिसा म्हणून, आनी जायतें म्हाका नांव मेळ्ळें. ह्यावूय पावटी हांवें चिंतलेलें घालपाक, ह्यावूय पावटी हांवें एंट्री भरलेली, पूण जेन्ना ड्रॉ काडले तेन्ना हांव पयलोच पडलो. त्या वेळार आमकां तांणी सांगलें, म्हणजे तियात्र कॉम्पिटिशन जातलें तुमगेले 10 तारखेर स्टार्ट जातलें, त्या खातीर हांवें टायम मेळना म्हणून हांवें तें विथड्रॉ केलें. जे एक पावटी लॉटरी काडले म्हणटकच तेणी आमचे 5 दीस दिलेले विथड्रॉ जावपाक. ते विथड्रॉ जाताना हांवें म्हजे विथड्रॉ केले. मागीर तेणी कितें सांगलें, म्हणजे आमी तुमचे हे घालतले पेपराचेर घालतले केन्ना सांग ते, पूण कांयच ना. हाज्या पयलीं तेणी जेन्ना कॉम्पिटिशन केल्लें तेन्ना एक पावटी ड्रॉ काडून रोखडे 4 दिसांनी तेणी पेपराचेर आवट केल्लो. पळय, आदली कला अकादमीची जी परंपरा आसली ती अशी की एक पावटी ड्रॉ जालो काय ना रोखडेच दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा मदे ही ड्रॉ पेपराचेर येताली, आनीक डेटी येताल्यो खंयच्या दिसाक तुजो तियात्र जातलो. म्हणटकच हे पावट तुमकां ह्या 5 दिसां मदे जो विड्रॉवलाचो टायम जो 5 दिसांचो आसा ह्या काळा मदे पेपराचेर कांयच येवंक ना. कांयच येवंक ना, 5 दिसूच न्हू, 10 दीस सुमार लेगून कांयच येवंक ना. मागीर जेन्ना आमचो एकलो कलाकार थंयसर वचून मेळ्ळो तांकां कला अकादमी, तेन्ना ते सांगले तुमकां डेट दितले आमी पेपराचेर आवट करतले, पूण कांयच ना. आतां कितें काय म्हणल्यार पयर 4 दीस जाले तेणी पेपराचेर आवट केला, हे आमचे ड्रॉ काडलेले ते. म्हणटा इतले तेणे तर तांकां इतले फाटी घेतले जाल्यार तेणी आमकां सांगपाक जाय आसले. हांव विथड्रॉ करपाचो नासलो, कित्याक ह्या फावटी हांवें जो तियात्र बरयलो तो एकदम सारको एका घराब्याक लागपाचो सारको तियात्र बरयलो, जो लोक पासून पळोवन रडटले असले असलो तियात्र हांवें हे केल्लो ह्या पावटी. आनी तियात्राचें नांव आसलें म्हजें इफेन. इफेन म्हाका इफेन, पूण त्याच इफेनान तूं लासलो, त्याच इफेनान, कित्याक पयलोच नंबर म्हाजो पडलो, हांव सारकोच लासलो. आनी म्हाका खात्री आसली ह्या पावटी हांवें लास्ट टायम दाखयलो, कित्याक लास्ट टायम म्हाजो इतलो बरो लोकांनी मानलो, लोकांक आवडलो, पूण तरी आसतना ह्या पावटी ताच्यान बरो करपाक हांवें चिंतलेलें, पूण म्हज्या नशिबान ना जालें. हे कला अकादमी तांच्यानी ऑर्गनायजेशन म्हाका दिसता ह्या पावटी तांची जाय ती घुसपागोंदळ जाली, कितें जालें कांय सांगूंक जायना. कित्याक 10 तारखेर स्टार्ट करता म्हणलो तो 24 तारखेर वेलो, जरी तर तेणी म्हाका टायम तर 24 तारखेक सांगलो जाल्यार हांव तो विथड्रॉ जावचो नासलो, कित्याक म्हाजें थंयसरूच आख्खें सेट जावचें जाता आसलें. पळय, म्हणटा एक गजाल आमी फाटली तर मतीन धरली की फाटल्या वर्साक 29 तियात्र ह्या कंपिटिशनाक आसले. हय, आनीक ह्या वर्साक तो नंबर वाडलो.
या वर्षा 32 झाले 32 झाले 32 आणले दोघ जणांनी विड्रॉ केले आता 30 उरले 30 उरले 30 उरले अतंत या इसनान तोही लासून गेला काहीच परवा ना पुणे इसनान लासता असताना जी तुका दुख झाल्या खूप दुख झाले माका चोट सारखी कित्याक एक तियात बुरेतलो झाला तू जाणा तेतून बाप तुवें ऍक्टिंग केलेले असा कित्याक तियात बुरेतलो झाला जायत त्याका थोकोस घेवचो पडटा आणि पाशेंस हांवें तें बुरयतना हांव रातीचे बसून बुरयतलो कित्याक दिसाचो हांव कामाक वयता रातचो टायम येता त्या टायमाचेर हांव बुरयतलो म्हजो त्यात आनी बरोवन बरोवन असो शिकी हांवें सारको केल्लो रेडी जाल्लो हालीं म्हजी प्रॅक्टीस स्टार्ट हांव एका रावलेलो कित्याक जेन्ना ड्रॉ जातले तेन्ना आमकां डेट कळतल्यो आनी आमी प्रॅक्टीस स्टार्ट करतले म्हणून हांव सगळो दुसऱ्या तियात्रिसा भशेन म्हजें ना कित्याक दुसऱ्या तियात्रीस आसा ते तियात्राचे डेट दिवचे पयलीं एक म्हयनो पयलीं प्रॅक्टीस स्टार्ट करतात हांवें तशें केन्नाच करूंक ना गेल्या वर्साकूय तशेंच हांवें जेन्ना ड्रॉ स्टार्ट ड्रॉ काडला तेन्नाच हांवें स्टार्ट केली ह्यो पावटी हांव तसोच रावलेलो कित्याक ऍक्टर्स आनी ह्या पावटी हांवें चिंतलेलें कित्याक हांव लास्ट टायम सगळें विचून गायलेले ह्या पावटी हांवें म्हाज्या गांवच्या भुरग्यांक घालून हांव तियात्र करूंक सोदतालो आनी म्हाका ऍक्टरांक सांगून लेगून म्हाका चड दूख भोगली कित्याक हांव विड्रॉ जालो म्हूण कांयच नजो पूण हांव सोजमतां की ह्या फुडें दुसरे पावटी तूं आदींच फुडें तयारी करतलो बरे भशेन तयारी करतलो ज्या भुरग्यांक तुवें विचून काडलेले तुजे इफेनांत लासूंक ते फुडले पावटी लासचे नात आनी बरे तरेन तूं तुज्या गांवच्या भुरग्यांक घेवन तियात्र मुखार वतलो पिटर द वास्को म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सांक तुजें सारकें नांव तर कळत जाल्यार अदीक बरें जाता म्हजें सारकें नांव पिटर करुया हांव गांवांत वास्कोचो रावता न्यू वाडे आनीक तूं कसलें काम करता तेंवूय आमच्या हांव वास्को MPT स्कूल आसा दीप विहार तितून कामाक आसा स्कुलान कामाक आसा चल आमी मातशें मुखार या गोंयकाराची वयस जायना तूं जावन आसा एक काजारी वस्तुरी तुवें पळोवंक ना आयच्या समाजान कितें घडटा पळय घोव बायलेचें आयकना बायल घोवाचें आयकना तेन्नाच बरें घराब्यान फूट पडटा आनी म्हाका नाका तुमचे सवयन घडलेलें आनी हे मोजान केन्नाच पळोवंक जावचें ना आपले रोगताक रोगत काळू करून पासून वळखता म्हणटा हांव जाणा तूं तुजी भावाची सायड घेतलोच म्हणून सायदा तू रोय तूं गिरा सायना हांव कोणाचीच सायड घेना हांव तुका इतलेंच सांगूक सोदतां तूं जो रस्तो चलता तातूंत फोणूच न्ही पूण काटेय आसात देखून तूं तुजें मन बदलपाची गरज आसा जाल्यार वेली तूं कितें म्हणूंक सोदताय हांव चलता ते रस्ते तूं बदल सायना तुज्या घरकाराच्या सांगण्याक तूं राजी जा कश्यो भायली वस्तू आपली करूंक चिती नाका उदीक करून ह्या तुमच्या काजारी घराब्यान तें सोबना जाल्यार सांग पयली एके गो बायले मदें तिसरो मनीस पडटा जाल्यार एका सकरा मेदाक सोंपता तिसरो वय आनी तो तिसरो मनीस जावन आसा तूं शट अप ह्या दिसांनी तुजें तोंड चड वाचूंक लागलें तूं आमकां कायदे शिकोवंक लागला कायदे हांव शिकयना पूण कायदे तूं शिकयता राय जाय तुमचे असले दादले आमचे सारके वस्तुरींचो फायदो काडटात आमची किमतीची वस्त तुमच्या पांया तळ्यान मारयतात कित्याक तुमकां जाय न्हय आमी आमची मान घाला घालून भोंवली न्ही कित्याक तुमकां जाय न्हय आमी तुमची पूजा केलेली सायरा करो देवाचो पुजारी देवाच्या पायाशी फुलां घालून थोकना पूण ताका अदीक ताची उर्बा वाडटा सायरा ह्या आदी हांवेन तुवें सांगलेलें तितलेंच केलां देखून तुवें म्हजो फायदो घेतला फायदो तुजो न्हय पूण फायदो तुवें म्हजो काडला देखूनच ह्या घरांत म्हाका सुसेग ना सायना सुसेग म्हणटा तो व्यक्त मेळना पूण तो आपल्या बऱ्या कोण्यानीच मेळटा बरें मन आसल्यार बरें दोन मेळटा हें मात तूं केन्नाच विसर नाका वेली भांगर मातीत मेळता आनी तें सोदून काडून कितलेशेच फोन काडचे पडटा तूंय न्ही हाचो मोग करता पूण ताचे लागीं काजे जावं तितलें सोंपें न्हय तुकाय जायतेच फोन काडचे पडटले पिटर करिया पिटर आतांच तुजो झेवियर दास सांगे हाच्या चलचित्रांतलो एक धाकटोसो खीण आमी पळयला खरेंच हांव खुशाल जालो आनी म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सूय खुशाल जातले म्हणटच तूं ह्या तियात्र पालकाचेर केन्ना भितर सरलो आमच्या ऑडियन्साक सांगचो ना तेवतून बाब ह्या तियात्र पालकाचेर म्हणल्यार हांव पयलोच हांव पालकार आयलो तो वन एक प्लेयान आमचो वास्कोचो बाब मानेल दे बॉन म्हणटा ताणें वन एक प्ले कॉम्पिटिशनान म्हाका घेतलो म्हजी टॅलंट ताणें भायर काडली तेन्ना आमी ऑल गोवा वन एक प्ले कॉम्पिटिशनाक भायर सरताले
कॉम्पिटिशनाक वेतले. थंयसर हांवें जायतो शायन जालो. तेन्ना मागीर हांव ताच्या फाटल्यान हांव कार्नावालाच्या खेळांनी एक्टींग करपाक लागलो. सालवादोर द आफोन्स, मागीर पिटर दे बेतालबाती, रेमी रेमी द सन्स ऑफ वेल्सांव, तशें जायत्या जाणांच्या हेडांनी नाचलो हांव. मागीर ताच्या पयलीं हांव तियात्रांनी आयलो. पयलो तियात्र हांवें केलो तो बाब जॅक डी वास्को हाच्या तियात्रान, रागन काजार मोगान डायवर्स. हय, तर ही तुवें पयलीच जी भुमिका केली जॅकाच्या तियात्रान, त्या वेळार ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स कसो कितें मेळ्ळो? त्या वेळार ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स एकदम बरो मेळ्ळो म्हाका. आनी जेन्ना हांवें जॅक डी वास्कोच्या तियात्रान रागन काजार मोगान डायवर्स ह्या तियात्रान हांवें पयलेच फावट म्हजें व्हडले स्टेजीचेर एक्टींग केलां, तेन्ना म्हाका एक ल्हानशी ऑफर आयली म्हणच्या बरे तियात्रान. पूण जातालें कितें, म्हाका मातशें कामाक लागून टायमाक एडजस्टमेंट जायनासलें. हांवें ताका सांगलें, बाबा हांव दुसऱ्या पावटी तुजें तियात्र येता जाल्यार हांव तितून एक्टींग करतलो. पूण हें कॉम्पिटिशनाचें कितें जातालें, कॉम्पिटिशनाक म्हाका एनी टायम वचोंक मेळटालें, कित्याक तें सांजचे टायमार आसतालें. अशें ताका हांवें जबाब दिलो. पूण म्हजें एक्टींग हांवें लिपोवंक ना. तरी आसतना हांवें जायत्या तियात्रांनी एक्टींग केलें. मजुरी आमचो सकयल सांत दिसता हाचो हो बरो तियात्र आसलो, सारको बरो. हातूंत सगळे प्रोफेशनल आसले, एंथनी सेन बाबा, मिनी मारियो, तशेंच अनिल कुमार, फातिमा, हे सगळे आसले. आनी हो तियात्र एक बरो आसलो. ताच्या फाटल्यान हांवें गोंयकाराचे दृश्य परिणाम जोकी फालिरू हाच्या तियात्रान एक्टींग केलें. मागीर हांवें मार्टीन द पोंडा, म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार स्टेजीचेर मेन हाडपाक म्हणटा तो मार्टीन द पोंडा हाच्या तियात्रान हांवें जायतो एक्टींग केलां. आनी ताचो तियात्र तुजी वकल मुजी बायल हो बरोच सारको फामाद जालो. आनी जायत्या गांवांनी आमी जायते पावटी शो केले. जायते महाराष्ट्रान लेगून आमी वचून हो शो केलो. पूण लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हय पिटर, ह्या किणांत म्हाका खेरीतपणी तुवें मार्टिनाचो उगडास काडला म्हणटकच म्हाकाय सांगून दिसता की मार्टीन एक वेगळेच तरेचो भुरगो आसा आनी पालकाचेर जायत्या भुरग्यांक हात दिवन वयर काडपाचो प्रयत्न केला. आनीक म्हाका दिसता हालींच कितें तरी नवो तियात्र हांवें पेपराचेर वाचलां, तो ताचो नवो तियात्र भायर सरलेलो आसा. उलोवंक सोंपें करून दाखय. चल आमी उलोवंक सोंपें आनी करून दाखय मागीर पळोवया, मातशें मुखार या. कसली पिशेपण करता तू? तुका पिशे लागला रॉय? ओय हा पिसो जाला, म्हाका पिशे लागला रॉय, म्हाका पिशे लागला रॉय. हा तुज्या हातान आसा ते म्हजे लागी, रॉय तुज्या हातान आसा ते म्हजे लागी. ना या म्हजे लागी दी, हांव दिवतलो. हांव ताका दोगांयकूय जिवेशी वाचतलो. ना रॉय, हांव ताका भऱ्यात सोडचो ना. ना रॉय, तशें करचो ना. तशें केल्यार तूं त्रासान पडटलो. यो म्हजे बरोबर, चल यो म्हजे बरोबर. हांव ताका जिवेशी वाचतलो रॉय. खंय ते फातर? ते दर्याच्या ल्हारां येवन त्या फातराचेर आपडटात. तांचो बाबड्याचो कसलो गुन्यांव आसा? फ
फकत ते दुऱ्याच्या देगेर असा म्हणून